पिताचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सौम्य असो आणि तुमचा सौम्य असो. मोगाच्या भावा भयणांनी आमचे आस्तादनी सांत आनाच्या नोवेनाच्या पयल्या दिसा आयज आमी आसा. आयच्या सेवाधर्माक आमी असो विशय घेतला. देवाचे उतर खासगी आनी कुटुंबीक जिविताची बुनयाद करून जेजू सवे लेगून रावलो. देवाचे उतर जिवे आनी बळीश ते दोनूय वाटांनी काजलोले कलवारी परस अदीक भितर दिसता. ते आमच्या कानाक उठोच वावाट उठोवन जाता. हे उतर आमकां एके वाटेन आमी कितें करचें आनी दुसरे वाटेन आमी कितें करचें न्हय तें सांगता. देवाचें उतर सगळ्यांक प्रभोव हाडटा. ते केन्नाच रितेन वचून वचना. ते आमचें खासगी जिवीत आकारता. आमचें कुटूंब एकठांयता. आमकां मुठायेर घालता आनी राखता. तर आमच्या खासगी जिवितांत देवाचें उतरा वरवीं मार्गदर्शन मेळून आमचें कुटूंब देवाच्या उतरा वरवीं वावरतान वाडून आनी सदांकाळ जेजूच्या मोगान रिगून रावून जिवन आमकां आनी अदीक करून आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या गोंयची वाडो ह्या समुदायाच्या वांगड्याक कृपा एलिसा समोरवणे मागूया. प्रितीच्या बाबानो आणि भयणानो, देवाचे उतर केन्नाच निर्फळ जायना. जे भाशेन पावस पडटा, मनशाक दानो गोटो उत्पन्न करता, मनशाक जिवीत दिता उदका उदेशी, तेच भाशेन देवाचें उतरूय जे आमच्या काळजांनी पडटा तें केन्नाच निर्फळ जायना. आयज नोवेनाचो पयलो दीस. ह्या दिसा आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करता. देवाचें उतर आमकां मार्गदर्शन दिता, पेखोवणी दिता. आमचें कुटूंब, आमचें जिवीत देवाचे वाटेन सांबाळटा. ह्या पासून देवाक आर्गां दिवन ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटो घेवया. बागीबो आंगला आंकवा मारेची आवय तिची विनवणी मागून ह्या दिसांत वांटो घेवंक आमी सगळीं तयार जावया. आनी आमच्या भक्तांचो उगडास करुया. जायते फावटी आमच्या खासगी जिविताक आनी आमच्या कुटुंबीक जिविताक देवाचें उतर बुन्याद जावंक ना. आमचें जिवीत, आमच्या घोवाब्याचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदूंक बरें आमी चुकल्या. ओगेपणान देवाची काकूट आमकां मागया. सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धरून उरया. सर्व भोगेदार देवाक आनी तुमकां बरो पडिलो. म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान शिकून आनी प्राण उचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं नाटकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून लागून सदांच आपल्याक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बरो पडिलो. म्हजे खातीर आमच्या स्वर्गस्थाच्या देवा लागीं विनंती सर्व भोगेदार देवाची काकूट
आनी आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. देवाक उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, बागीवन जोखीक आनी आन्नाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय जावची कृपा तुवें फाव केली. तांच्या दोगांयच्या मागण्या वरवीं तुजे गरजेक तुवें दाखसायलोली सोडवण पावलो. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी हेजिकियास पिडेर पडून मोडणाचे तोणीर पावलो. इसायास प्रवादी आमोसाचो पूत अशें ताका सांगूंक आयलो. सर्वेस्पर अशें सांगता, तुजें घर कार्यार घाल, कित्याक तुजे मोडणाचे दीस पावले, तूं आनी बरो जावचो ना. हेजिकियासान आपलें तोंड वणटी वाटेक परतिलें आनी सर्वेस्पराक अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा, तुजे मुखार विस्वासी कोणान हांव चलना आनी तुज्या दोळ्या मुखार नीट तें हांवें केलां. तर म्हजो उगडास कर म्हूण हांव तुजे कडेन प्रार्थून मागतां. आनी खूब दुकां घडोवन हेजिकियास रडलो. तेन्ना सर्वेस्पर इसास्तार कडेन असो उलयलो, वच आनी हेजिकियासाक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलें आनी तुजी दुकां पळयलीं. हांव तुका बरो करूंक सोदतां. 3 दिसां मदीं तूं सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सोडून वेतलोय. तुज्या जिविताक हांव आनीक 15 वर्सां सोडयतलो. त्या भायर असिराच्या राजाच्या हातांतलो हांव तुका सोडयतलो. हे शार हांव राखतलो. इसायासान म्हटलें, अंजिराचो लीप करून हाडात आनी ताच्या घायाक लायात आनी तो बरो जातलो. हेजिकियासान सांगलें, हांव सर्वेस्पराच्या मंदिरांत वेतलो म्हूण तूं म्हाका कसली गुणां दिताय? इसायासान जबाब दिलो, आपणें सांगलां तें करतलो म्हूण दाखोव सर्वेस्पर ही गुणां दिता. पळय, देंवत्या सुर्याची सावली आकाशाच्या पावंड्याचेर 10 पावलां फाटीं सरोशी हांव करतलो. सांगलेल्या प्रमाणे सुर्याची सावळी 10 पावलां फाटीं गेली. सर्वेस्पराचें उतर, आमचो जबाब जावं दी, मोन्नाच्या फुडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. सगळीं म्हणूया, मोन्नाच्या फुडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. हांव म्हणटलों, म्हजें जिवीत
अजून वतें सोल्लें ना, तरूय म्हाका बसूंक जाय. म्हजी उरलेलीं वर्सां नोकरान काडची पडली. जबाब मोनाच्या फडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळो. हांव म्हणटलों, जिव्या मनशाच्या देसांत आनीक हांव सर्वेस्पराक पडोवचो ना. हे पृथ्वीचेर जियेता ताचे मदले आनी कोणूच हांव देखचो ना. जबाब मोनाच्या फडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळो. गोरवां राखण्याच्या तंबूवरी म्हजो तंबू उबारलो, पयस काडून उडयलो. विणप्या वरी म्हजें जिवीत रवडायताय. गोरवांतांतले ते कापून उडयताय. जबाब मोनाच्या फडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळो. तुजे खातीर सायबा म्हजें काडीक जिवें आसतलें. तुज्याच खातीर म्हज्या भितर प्राण उरतलो. तूंच म्हाका बरो करताय आनी जिवो सांबाळताय. पिडा काडून म्हाका भलायकी दिताय. जबाब मोनाच्या फडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळो. उपकाराक सगळीं पिरावळ्या. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंद्रां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव ताका वळखतां आनी ती म्हजो फाटलाव खोदतात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मात्रेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी जेजू एका सोनवारा शेतांतल्यान वेतालो. ताचे शीस भुकेल्ले देखून कोणश्यो काडून खावंक लागले. फारिसेवांनी तें पळोवन ताका म्हळें, सोनवारा दिसा कोण म्हजो तसलें काम हे पळय तुजें शीस करतात. पूण ताणें तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना. तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक सत्य नासली. पूण फकत याज्ञिकांनी खावं येताले ते देवाक भेटयलोले उदे तांणी केले हे तुमी वाचूंक ना. हो सोनवारा दिसा याज्ञीक देव मंदिरांत सोनवार मोडटात, तरूय गुन्यांवकार जायनात. हेवूय तुमी समोरतीन वाचूंक नामी. तर हांव तुमकां सांगता, देव मंदिरा परस व्हड कोणेक वांगडा आसा. म्हाका दोया जाय बोली नाका. ह्या उतरांचो अर्थ तुमी जाण आसलो जाल्यार केन्नाच निरपराधी मनशाक तुमी गुन्यांवकार करचे नासल्यार. तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय धनी. सोमयाचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या पयलींलो अनुभवानो एका गोराब्यान थंय देवाचें उतर ती सदांच आसताली, नियाळटाली. आपले जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदताली. एक दीस थंय ह्या घराच्या वडिलांक कोणें तरी विचारलें, तुमच्या गोराब्यान इतली शांती कशी? तुमच्या गोराब्यान देवाचो आशिर्वाद इतलो कसो? म्हज्या गोराब्यान
सगळी उत्साहपणाय तुमच्या घराब्यान देवाची बेसांव इतली कशी आनी ह्या जाणट्या घराच्या वडिलांक ताका सांगले म्हज्या घराब्यान देवाचें उतर आसा म्हजो घराबो देवाच्या उतराचेर बांदलोलो घराबो आनी त्या मनशान ताका विचारलें थंय देवाचें उतर वाचून कितें मेळटा आनी तेन्ना ताका सांगलें थंय ताणें मनशां कशी देवान आमकां मोग करूंक रचल्यात आनी त्या मोगाची सोर जावन आसा देवाचें उतर तूं तर देवाचें उतर वाचूंक विसरशी तुज्या जिवितांत मोग करूंक विसरतली तुजो घराबो संकश्टांत सांपडटलो तुज्या जिवितांत मोग करूंक विसरतलोय तूं एक क्रिस्तांव कसो जीव विसरतलोय मोगाच्या भावानो भयणीनो आयज नोव्हेनाच्या पयल्या दिसा हो विशय आमी घेतला आमचें एकट्याचें जिवीत आनी आमच्या घराब्याचें जिवीत देवाच्या उतराचे बुनयादीचेर आमी तें बांदूंक जाय कित्याक देवाचें उतर आमी वाचता तेन्ना नियाळटा तेन्ना आमचें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता तेन्ना जेजू सवें आमी रिगून रावता हो विशय आमचो नोव्हेनाचो अंदूच्या वर्साचो गौडीक विशय मोजेक सवें रिगून रावात जेजू सवें आमी ताची फाटलावदारां कशी आमी सगल्यांनी जेजू सवें रिगूंक जाय कित्याक जेजू जावन आसा आमचो सर्वोद्दार तो देव आमच्या जिविताची जोड तो जेजू सवें जर आमी रिगून रावना मोगाची फळां आमच्या जिवितांत आमी दिवंक पावना आनी आयज हांव उगडास करता जेजू सवें आमी रिगून कशी रावतल्यो जेजू सवें रिगून रावतल्यो म्हळ्यार ताचें जिवें उतर जें देवान आमकां दिलां त्या उतराचेर आमी आमचें जिवीत बांदूंक जाय देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत बांदलें जाल्यार जेजू सवें रिगून आमी रावंक पावता मोग ज्येश्ठानो आयच्या पयल्या वाचनांत आमी आयकलां एका राजाची खबर आमी आयकल्या एजेकियास एक खरेंच बरो राजा आसलो तो एक राजा कसो तो मोगान आपलें जिवीत सारतालो आपली गरजेचो ताका मोग आसलो देवाचो मोग आसलो ताका एक बरो राजा तो पूण तो पिडेन पडटा तो आनी पिडेन पडल्या उपरांत ताका अशें म्हणटा तुजे दीस पावले तुज्या जिविताची नवसरणी कर नियाळ कर तुज्या जिविताचेर तुजे मरणाचे दीस आयले आनी तेन्ना ताका इजायस प्रमाणे सांगतलो तूं मरचो नाय देव तुज्या जिविताक आनी 15 वर्सां देव तुका दितलो तूं मरचो नाय तुज्या बऱ्या जिविताक लागून तूं मरचो नाय तुजेर मरण येवचें ना आनी 15 वर्सां देव तुका दितलो आनी ताका ह्या राजाक ताच्या बऱ्या जिविता पासत आनी 15 देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी प्रवाद्यान सांगला त्या प्रमाणे जियेता ताका जिवीत मेळटा उगडास करताय आमकां ह्या राजाचें जिवीत मनीस देवाच्या त्या मनशाक केन्नाच उणो जायना
आसतलो ह्या मिसान आमी वांटो घेतना आमकांय आमी प्रश्न करुया. म्हज्या जिवितांत देवाच्या उतराक हांव कितलें मोल दिता काय? म्हज्या घोराब्यान देवाचें उतर आसा काय? आमच्या घोराब्यांनी आयज एक व्हडलें उणें जालां तें म्हळ्यार देवाचें उतर. आमचे घोराबे देवाच्या उतराचेर थोडे बांदलेले नात. आमच्या घोराब्यांनी थोडे जायतीं उत्साहपणाय भितर सरल्या. There is confusion, there is no peace in our families. कितल्या दोन बायलांमध्ये, आवय बापाय भुरग्यांमध्ये, कितल्या शेजाऱ्यांमध्ये उत्साहपणाय. कित्याक लागून one of the reason is देवाच्या उतराचेर आमचे जिवीत आमी बांदून चुकल्या. देवान आमकां केदी व्हडली गिरेस्तकाय दिल्या. देवाचें उतर जावन आसा व्हडली गिरेस्तकाय. ती आमच्यांनी पयशांनी विकती घेवंक जायना. पूण देवान आमकां दिलां हें उतर, जिवें उतर देवाचें. पूण जायते फावटी आमचे घोराबे आंतलाताक सांपडटा, मोडान सांपडटा. पूण देवाचें उतर वाचूंक, नियाळूंक, म्हजें जिवीत चलोवंक ताचे प्रमाणे आमी कडेन सोदता. ह्या पासून आयज आमकां एक एकल्याक नियाळ करुया. म्हज्या जिवितांत गोड्याक वाचूंक जाणा. जायत्या जाणां गोड्याक आमकां वाचून दवरूंक कळना. दुसरी कडेन आमी वाचूंक जाणा. पूण देवाचें उतर वाचता काय? देवाचें उतर म्हज्या घोराब्यान आसा काय? आवय बापूय कशी म्हज्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक देवाच्या उतराचो मोग आमी शिकयता काय? There is one of the tragedies of our Catholic families today. आमच्या भुरग्याचें जिवीत, आमच्या तरणाट्याचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदलेलें कडेन ना. आनी ताका लागून आमच्या घोराब्यांनी जायते फावटी मोडां येता. आयज बागिरो आना लागीं असली कृपा आमकां मागया. सोंपयतना तिनूच वस्तू ग्रास करून सोंपयता. देवाचें उतर आमच्या एक एकल्याच्या जिविताक, आमच्या कुटुंबाच्या जिविताक वाट दाखयता. देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड अशें म्हणलेलें आसा. देवाचें उतर मनशाच्या पावलांक उजवाड. देवाचें उतर जर तुज्या जिवितांत ना, एके भाशेन तूं काळोखांत चलतलोय. You will walk in darkness. The word of God provides us light for our journey. जायते फावटी म्हज्या जिवितांत कितें करचें, कसलो निर्णय घेवचो, म्हज्या घोराब्यान कितें करचें, म्हज्या भुरग्यांक खंय शिकोवचीं, कितें शिकोवचें तांकां, खंय धाडचीं तांकां. थोडे फावटी आमकां समजना what decisions to make in our life. We find it so difficult. असल्या वेळार देवाचें उतर आमकां उजवाड दिता, उजवाड दिता. ताका लागून अशें म्हणलां, God's word is a lamp to my steps. दुसरे सुवातेर देवाचें उतर आमचें जिवीत न्हवसता. देवाचें उतर म्हज्या जिविताची न्हवसणी करूंक म्हाका आदार करता. मनशां कशीं आमी चुकता, मनशां कशीं आमी वचोत, आमी पापकान पडटा, वायट आदारता. कित्याक आमी मनीस, आमकां मनीसपणाच्यो अस्कताय आसा. देवच आमकां नाडटा. वेगळ्या वेगळ्या वायटाक आमी सांपडटा. मनशाचें जिवीत परतून निटायेर घालूंक देवाचें उतर आमकां आदार करता.
God's word renews my life. God's word renews the life of a family. कुटुंबाचे जीवित आणि आमचे खासगी जीवित नोल सोडूंक पातोक सोडूंक म्हज्या जिवितांतले पातोक पयस करूंक देवाचें उतर म्हाका घालता. कित्याक जंय पातोक आसा थंय देवाचो आशिर्वाद ना. थंय देवचार आसा, थंय देव पयस आसा. देवाचें उतर आसा तेन्ना देव म्हाका लागीं आसा. देवाचो आशिर्वाद म्हाका मेळटा. तुमकां म्हणटालो जायते जाणां म्हणटा देव आमकां आशिर्वाद दिना, देवान म्हाका मागलां तें दिवंक ना. म्हज्या जिवितांत कितें चुकलां काय? देवाच्या उतराचेर म्हजें जिवीत हांवें बांदलां काय? म्हज्या जिविताची हांवें नवसुर्णी केल्या काय? म्हज्या जिवितांतले पातोक हांवें सोडून दिलां काय? देवाचें उतर म्हाका सांगता त्या प्रमाणे हांव चल्लां काय? तें घडये हांवें नियाडिना. देवान म्हाका कितें दिवंक ना ताचेर घडये आमचो नियाळ करता. पूण हांवें कितें करूंक ना, कितें करूंक जाय, देव म्हाका कितें सांगता तें घडये आमी करिना. देवाचें उतर असलें पळयात. देवाचें उतर दोनूय वाटेनी भाजलेली तलवारी भशेन. God's word is like a double-edged sword. म्हजे पातोक म्हाका दाखयता तें. म्हज्या जिवितांत खंय चुकलां तें देवाचें उतर म्हाका सांगता. तुज्या जिविताची नवसुर्णी करूंक तेंच देवाचें उतर तुका बळ दिता, बळाय दिता. There is the power of the word of God. आनी तिसरी स्वाती मनोजेश्टालो देवाचें उतर आमकां जेजूचें खरें शीस करता. देवाचें उतर आमकां जेजूचें खरें शीस कशें जिवंक आमकां शिकयता. आनी कोण जेजूचो खरो शीस जो मोगान जियेता. जेजून आमकां म्हणला हांव तुमकां एकूच आज्ञा दिता. देवाचो मोग करा सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या बळान आनी एकामेकाचो मोग करा. ही जेजूची आज्ञा जिवंक देवाचें उतर आमकां घोटाय दिता. पळयात तुका जर जेजूचो बरो शीस जावंक जाय देवाचें उतर तुका तें शिकयता. ह्या पासत तुमकां म्हणटालो जायते फावटी मोग जिवंक आमी विसरता. मनशान देवान आमकां मोग जिवंक देवान आमकां रचल्या. मोग जिवंक आमी विसरता. कित्याक लागून देवाचें उतर आमी विसरल्या. देवाचें उतर जर विसरलोय तुज्या जिवितांत मोग जिवंक विसरतले. जेजूचो खरो शीस जावंक तूं विसरतले. असलें देणें आयज ह्या पवित्र बलिदानांत आमी आमकां मागुया. देवाच्या उतराची गिरेस्तकाय जी देवान आमकां दिल्या ती आमी बेश्टी सांगची न्हय. म्हजें जिवीत, म्हज्या घोराब्याचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदूंक शिकया. आनी देवाचो जायतो आशिर्वाद, देवाची बेसावां आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक पावतले. बाकी वतान आमच्या फुडें घालून हीच करपा ह्या पवित्र बलिदानांत आमी मागून घेवया. आमची मागणी या वेळार बाबार्थान खालतीकायेन बाबा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्रतेच्या फुडाऱ्यान देवाच्या उतराचेर आपली जिविताची बुनयाद नीर घट करून
आणि आपल्या हाताखाल असलेल्या कुटुंबांनी देवाच्या उतराचे आपली कुटुंबा बांधून हाडून हवा ते उपाय आणि मार्गदर्शन दिल्या म्हणून बापा लागीं मागूया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक आपलो दर काडून आनी जीव नेकलेपणान घेवन आनी सगळ्यांच्या फायद्याक पडटा तसले निर्णय घेवन तांकां बापाचो आदार मागूया. आमचे खासगी जिवितांत देवाच्या उतर दिसपटी वाचून आनी ह्याच उतराच्या उजवाडान आमचे आनी कुटुंबीक जिवीत देवाक कधीच मानता तसलें करून देवाचो आदार मागूया. आयच्या नव्यानाची मानवळ घडटल्या इगोर्जी वाडो ह्या समुदायाच्या वांगड्यांनी देवाच्या उतराक आपल्या जिवितांत म्हत्वाचो जागो दिवन देवाची येवजण समजून ताणें आपल्या जीत आकारून आनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आपली पावलां मारून बापाचो आदार मागलो. उगीच रावन आमचे पेटल्याचे मागणे देवाक उबावया. आमी फुडें आमची गरज घेवन हांगासर आयल्या. बागी वोग आनाची मोजत आमी मागूंक आयल्या. सुखीचे बाबा, जी मागणी आमी उचारून तुजे मुखार दवरल्या आनी जी मागणी आमच्या एक एकल्याच्या काळजा मनांत आसा तांचेरूय तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी जे कितें आमी मागलां तें तुजीच खोशी जाल्यार आनी आमच्या बऱ्याक जाल्यार तूंच त्या आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं. C8 page number 31. C8 page number 31. म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पोटविल्यार देवा बापाक मानता तसलें जावन माग. सर्वेस्परात आमची भक्तीची दानां स्वीकार कर आनी आदराक आनी ताचे सोस्तीक तुवें वासायलो आशिर्वाद आमी
जोडून पावोन आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. स्वर्गस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजां उबाराता. स्वर्गस्वराच्या आमच्या देवाक दिनवासुया. स्वर्गस्वरा पवित्र बापा, स्वर्ग पुर्विदारा आनी सासणाच्या देवा, स्वर्ग काळी आनी स्वर्ग काय आमी तुका दिनवासून हवो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कोण तुवें रचले, ताचेच वरवीं तुजे शिगम्यार नासलेल्या उदारपणान ताका ताचे मूळ सोयीन परतून दिले. देखून सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा, हारोण मेळ्ळली तुजी पंजा. स्वर्गार एका काळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्ताची सभा. त्या खातीर सगळ्या देवदूतां सांगाती आमी सदांकाळ संतोशान तुजी स्तुती गायता. स्वर्गस्वरा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोगा परी तुज्या पवित्र आत्म्यान घडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आमी वगोवंक. आपलेच खोशेन खोश्ट मरण सोसूंक तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उलो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुजी. तेच परी जेवण जाताच ताणें कास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी आपले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक तोराराचे रोगत. भाटक्यांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारोवतले. म्हज्या उगडासाक. So
सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उलो आमी सोडवणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताची कुडीक आनी रोगतांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भागिवन बाबा आनी फिलीप नेरी आमच्या गौरी बाबा, सिमिया आमच्या आदारी गौरी बाबा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्द कर. सगळ्यांच्या मेल्ल्या बसोवरी आमी मागुया. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या परवाशान अंतरून गेल्यार त्या सगळ्यांच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजी काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखाफळाचो प्रकाश पडून फावो कर. आमा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागिवो मांकवार मारी देवाची माये सदानी, बागिवो जुजे तिचो पती, बागिवो दरदुता आनी सोर्ग काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत तांकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहीम घालूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे कांय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर्व पोदेरार बाबा, सर्व मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांत. आमचे एकल्याचे जिवीत आनी आमच्या गोराब्याचे जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून आमकां शिकयवण ही कृपा आमकां मागून सगळी बरोबर बापाक आमी उलो मागया. आमच्या बापा सोयीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसो देवाच आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या गोश्टी तशें आमची आमकां नोस आनी आमकां करून दिवनाका. स्वर्गस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कारांतली सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंतारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक परवाशान ऑपरेक्टोऱ्यांत आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुखय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांत. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळ्याचो. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाची सृष्टी संसाराची कापाट केलेली आमची काकूट कर. देवाची सृष्टी संसाराची कापाट केलेली आमची काकूट कर. देवाची सृष्टी संसाराची कापाट केलेली आमकां शांती.
विधवाची शेळी संसाराचे पाप काडटाली शेळयेच्या जेवणाक आपल्याक येसू बागी सगळ्या देवाच्या जागाय म्हाका पावला तुवें पावला पळय आनी म्हजो आंब्याक पळय Chitta,
प्रार्थया स्वर्गस्थरा देवा उतरा वडत्या गुटान तुझे काम मनीस नव्यान जल्मोचे खातीर तुजो एकलोच जोडीत पूत मनशांतान जल्मूंक तुजी कशी जाली ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत ताबडशी केल्ल्या आमकां तुज्या बरेपणान तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक सोदता तसले जिवीत जिवंक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पोतेरा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद वचून तुमचे जिवीत तुमच्या कुटुंबाचे जिवीत देवाच्या उदराचेर बांदूंक आनी देवाचो सुवार आशिर्वाद घेवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बोलता मातशे सुबोसे सुबोधी घालून सांगताना मागणं म्हज्या उपरांत सगळे म्हणजे देव भगवंत सांगता माय तुका मुळो मारतल्यांच्या विनवण्या पावतले आनी उपदल्यांक सांपडलेल्यांचो रूप करतले जेजू क्रिस्ताची आजी म्हज्या विघ्नांच्या दाराका हांव जेतो कालतिकाय तुका शरणा येता आनी ह्या म्हज्या गरजेच्या वेळार म्हाका पावून तुजे लागीं मागता केदी ओडचून म्हजे उपरासल्या ती फळे माय तर तुझ्या आसल्या म्हाका बाळगून दवर तुजो बराबर क्रिस्ती घराब्यान दे आनी नमना तुज्या घराब्यान वचताले ते सद शेगून आमच्या घराब्यांनी वचूचे कर तूं बायले मगे तीर आनी विस्वाशी ओडचोल्ल्या आडकोडीन सोंसणीकाय भुरग्यांक देखरी वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाचे आपुलबाय तशेंच ह्या संवसारांत देवाक मानता आनी सग शेगुणांनी सुकेस करता तसलो बराबर आमकां फावो कर हे माय म्हज्यो गरजो आनी मागणी तुजे दुवे बागेवन हातवार मारी फुडें घाल आनी तुज्या नातवा जेजू क्रिस्ताच्या शिवासना मुखार त्यो दवर म्हूण मागता तुमच्यो गरजो ह्या वेळार सांतानाचे विनवणेंतल्यान देवाक तुमी गावचे उपकार म्हाका मेळसो म्हजे खातीर देवा लागीं थांबोन आसतना विनंती कर माय पूण सोंपता परस स्वर्गार पावून म्हाका भाग मेळून घे तुज्या आनी बागेवन हातवार मारयेच्या आनी सोमेस सांत भक्तांच्या सांगाताक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सासणांच्या सासणांत वाखाणच्या आमेन हे बोलवी सांगतना आमचे पासून विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां
जाऊ शकतो. हे पूर्वी सांगताना आमचे पासून विनंती करून आणि आम्ही मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे करून. हे पूर्वी सांगताना आमचे पासून विनंती करून आणि आम्ही मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे करून. आमच्या बाप्पा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नुमानमध्ये पिपेनमध्ये सर्वेस्पोत जेता आसा वसल्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव जपून जेसू. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या सगळ्यांना बसूया. मोगान भयणींनी भावांनो, जायते जाणां आमचे केरीत येवजणे रावता आनी आशोवन लावन बरे भाशेन आमकां जायत्या जाणांनी फोनूय मारला आनी बरे जाणां वाटेन आसता. आयज आमी येवजण आमची आमी वेव्हारांत घालता. खरें म्हळ्यार 2 येवजणी आमच्यो आमी वेव्हारांत घालता आनी ते म्हळ्यार एक डोनेशन कुपन्स ही आमची येवजण आणि दुसरे आमचे फ्लायर्स म्हणजे हातपान कशें तयार केला. कित्याक आमी ह्यो 2 येवजण्यो वेव्हारांत घालता. आमची इगोज बिगडोंक वता म्हणजे डिटेरियोरेट जायत वता आनी आतां फाटलीं 3 वर्सां आमी आर्किटेक्टाक घेवन इगोजेची सगळी तपासणी केली आनी त्या निमतान इगोज सारकी करपाच्या वावराचो आमी अभ्यासूय केला. खरें म्हळ्यार आमचो आपलो आर्किटेक्ट केतन नाशिनोकार हो फाटलीं 3 वर्सां वावुरलो. एक एस्टिमेट केलो तेणें जो आमी फाब्रिकान घेतलो पळयलो तो आमी भायर मारलो. आमी दुसरो करूंक लायलो कित्याक थोड्यो वस्तू ताच्यो चुकल्यो. दुसरो केलो आनी आमी दुसरोय मागीर भायर मारलो कित्याक तरी पूण आनी कितें चुकलेलें जालें. आनी तिसरो केलो तेणें मागीर तो आमी मानून घेतलो. पूण तो वेव्हारांत घालच्या वेळार हो आर्किटेक्ट मॅसीव दुयेंस जावन हो आर्किटेक्ट आमचो मरून गेलो. जाल्यार ताका लागून आमी मातशें हँग जाले म्हगेले भाशेन. आनी जेन्ना हांवें क्रिस्ताची प्रवासी दोस ताका मागीर हांवें उणटें करून ताका हांगासर आपूण ताणें सगळी तपासणी केली आख्खी आमची इगोर्जेची आपल्या मनशांनी. आनी उपरांत मागीर ताणें एस्टिमेट केलो म्हणजे अदमास केलो. हो सगळो अदमास 5 कोटी जाता. पूण क्वॉलिटी लायफ क्वॉलिटी कॉन्सलेशन प्रायजीस आमी ताका दवरल्या. आमचे फाब्रिकाचे मोल जालें 500 रुपया तर आमी डोनेशन कुपन आमी करता जाल्यार ह्या दुर्गांक तुमच्या दुर्गांक हे 500 रुपया तुमच्या आमी मोल दिवचें. त्या खातीर आमी आवट ऑफ वे हे भाशेन केलें आनी हे भाशेन 23 प्रायजीस 23 प्रायजीस कॉन्सलेशन 10 प्रायज धरून सगळे मेळून 23 प्रायजीस हे भाशेन आमी थारायल्या. फ्लायर्स जे आमी केल्यात पळय ते जाहीर करून ह्या फ्लायर्सांचे कितें आसा एक वरदां आमची इगोर्जेची इगोर्लेली परिस्थिती आसा. फोटवां म्हणून फोटो घातलेले आसा जे आर्किटेक्टान सगळे फोटो मारलेले ते आमी ताचेर घातलेले आसा. कशी कितली इगोज बिगडल्या ते फोटो पयल्यारूच तुमकां ते कळटलें. बिकॉज एक वरदां हे फोटो आमी घातलेले आसा आनी दुसऱ्या वरदां आमच्या डोनेशन कुपनाची सगळी बारीकसाण
आमी घातलेले आसा. हे फ्लायर्स आनी तशेंच हे फ्लायर्स करून आमी जर केल्यात जाल्यार ताची जाहिरी करून ते बद्दल आमची इगोजेची परिस्थिती लोकांक पावोवपा खातीर आनी दुसऱ्या वरान आमचे डोनेशन कुपनांची माहिती सगळ्या लोकांक पावोवचे खातीर सुमार 50,000 आमी हे फ्लायर्स आमी केल्ले आसा, प्रिंट केल्ले आसा. आमची आशा आसा हे फ्लायर्स सगळ्यांक पावचे, कित्याक माहिती सगळ्यांक मेळची आनी कोणाचे अंतस्कंत करीत आशिल्ली कोणाच्या अंतस्कंतान जर भोगता तरी फुडें आपले कितें मजत करची जावं डोनेशन दिवन वो डोनेशन कुपनां काडून तेन्ना तांच्यान करुया. ही थोडी आमच्या ह्या 2 येवजण्यांची थोडी माहिती. ही डोनेशन कुपनां फुडें आमचो एक कावंटर आसा 20,000 अशी डोनेशन कुपनां तशेंच फ्लायर्स तुमकां थंय मेळटले. फ्लायर्स बेश्टे करून इबाड नाका, कित्याक ते प्रिंटींग कलर प्रिंटींग तें बोथ सायड प्रिंटींग तें आमकां म्हारग पडना. बिकॉज खरेंच तुमकां जर व्हरोंक दिसता तुमी तें व्हरचें. कोणाक जर तुमकां दिसता कोण बरो मनीस आसा कितें आदार करूंक शकता जाल्यार त्या मनशाकूय व्हरून दिवचें. पूण व्हरून बेश्टे इबाड करचें ना ह्या फ्लायरांचें. बिकॉज हे फ्लायर थंय आसतले आनी डोनेशन कुपनांय बी थंय आसतली. ह्या डोनेशन कुपन बाबतींत आमी एकच मांडावळी ते आमी भरतले. कित्याक लागून कित्याक कोणाक जर आमी चॉयस ऑफ नंबर दिलो जाल्यार मोदली डोनेशन कुपनां भितर उरतली आनी तांकां मागीर ड्रॉ करून आवड जालें. आनी त्या खातीर आमी एक मांडावळी ही केल्या आनी जेन्ना ड्रॉचो वेळ पावता तेन्ना जितली कुपनां आमची गेल्या तितलीच कुपनां घेवन आमी ड्रॉ करतले. वर्सां उपरांत ती कुपनां आमी कुशीन दवरतले. म्हणटच त्या खातीर आमी एक मांडावळीक ही डोनेशन कुपनां दितले. बिकॉज कोणाक चॉयस ऑफ नंबर मेळचो जी कुपनां थंय कावंटरार आसा तीच मेळटली आनी एक मांडावळीक ती मेळटली. ह्या कुपनां आनी फ्लायर्स ही आमची येवजण दोनूय येवजण्यो वेव्हारान घालून आयज आमचे मदें आसा रेव्हरंड डॉक्टर हेनरी फाल्का, आमचो एपिस्कोपल रायटर फॉर सेंट्रल गोवा. हांव पयले सुवातेर हांव ताचे आभार मानता. ज्या वेळार हांवें ताका म्हणलें म्हाका तूं जाय हे आमच्यो 2 येवजण्यो वेव्हारान घालून तो खूब बिजी आसता खरें ओतनीक नर्सरीच्या केंद्रांत बिजी आसता आनी आयज शुक्रार थंय देवास्ताव चालू आसा. पूण तरी आसतना ताणें म्हजी विनंती मानून घेतल्या. हे मिसाचें बलिदान ताणें भेटयलां, देवाच्या उतराची पुर्वती केल्या आनी आतां ताच्या हातांतल्यान आमी ह्यो आमच्यो 2 येवजण्यो वेव्हारान घालतात. प्लस कितेंपणी तो आयलो आयज तातूंत एक एपिस्कोपल रायटर कसो आमच्या सेंट्रल झोनाचो इस्कॉन ताका वडील कसो नेमला. प्लस तो एक वडील कसो जेन्ना आमचे मदें आयला हांव ताचे आभार मानता. ताका काळजान तांणी वाचता देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता ताचे खातीर आतां आल्तार घेवन ह्यो आमच्यो दोनूय येवजण्यो वेव्हारान ह्या दोनूय येवजण्यांची उक्तावणी करच्या आदीं म्हजें हें उतर दिनवासतेचें आमच्या नागरिकांक आनी आमच्या नागरिकाचे कमिटीक इगर्ज सांबाळूंक आमची सगळ्यांची जबाबदारी. आमचे इगर्ज आमच्या पुर्वजांनी आमकां बांदलेल्यो त्यो आतां बऱ्या आमचे लागीं सांबाळूंक जायना. आमी सगळ्यांनी एकामेकांक आदार दिवंक जाय. म्हजी इगर्ज तुजी इगर्ज म्हणना आमची सगळ्यांची. हांव ते विरगोजींतलो हांव आसलो सगळ्यांच्यो विरगोजो सगळ्यांच्याच नेमांत धरया. ही इगर्जूय आमचीच ती आमचे गोंयचे पवित्र सभेची आनी ती सांबाळूंक ताची दुरुस्ती करूंक आमकां सगळ्यांक जबाबदारी आसा.
जाता ते भाशेन तुमी दुडवांचोय आदार करचो, मागण्यांचोय आदार करचो, मागचे ह्या वावरांत आसो जो वावर आमी सुरू करता ही व्हडली गरज ती सांबाळूंक जाय. हो वावर फुडें वचूंक मागण्यांची गरज, मागणें करात, दुडवांचोय आदार दियात, जाता ताणें दिवचो, कित्याक आमची गरज ती आमचे गोंयचे पवित्र सभेची गरज ती. आनी फावटी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या बऱ्या मनाक उलो मारता, मागणीकाराक ताचे बरोबर वावुरतल्या सगळ्यांक फाबरिकाचे कमिटी, पॅरिश कावन्सिलाक, जायत्यो संस्था आसात, आमची जायतीं भावां भयणां भायल्या गांवांत आसात, भायल्या देशांनी आसात. ह्या गांवची ती तांणी उदारपणान आपलो आदार सहकार दिवचो म्हणून ही म्हजी विनंती. सगळ्यांक देव बरें करूं.